कामुर्लेच्या भरणवाडो वाठारांत विठ्ठल रखुमाई देवळा लागसार आशिल्ल्या एका घराक उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जावन उजो लागला अशें घरांतल्यांनी सांगलां. ह्या उज्यांत सुमार 1 लाखात लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास उजो पालोवपी दळान उक्तायला. चोडणकर यांच्या घरांतल्या फ्रिजाक सुरवातीक उजो लागलो आनी उपरांत लागींच आशिल्लो मिक्सरा सयत पुराय रांदचे कुडीन उजो पातळ्ळो. देवादयेन कोणाकूच मार लागूंक ना. हांव उठलें न्हू 4:30 4:45 तेन्ना उठ जाल्यार बेडरुमाचें दार उगडलें हांवें तेन्ना सगळो धुंवर जालो घरांत. आनी म्हज्या हातीन टॉर्च आसलेली, लायटूय गेल्लेली ती. मागीर हांवें टॉर्च पेटयली आनी भितर पळयलें, पळयत जाल्यार फ्रिजाच्या सकयल उजो पेट्टा बारीक आनी सगळ्यांक धुंवर जाला. मागीर हांवें तें फाटलें दार आमचें उगडलें, हें दार उगडलें आनी मिटर बंद केलो आनी मागीर हांवें हें केलें, तांकां शेजाऱ्यांक आपयलें, ती येयली आनी मागीर आमी सिलिंडर पयलीं भायर काडले सगळे, तिनूय सिलिंडर गॅस बीन हें केली आनी मागीर आमी फायर ब्रिगेडीक फोन मारलो आनी भुरग्यांक भायर काडली आनी मागीर अर्द्या वरांत फायर ब्रिगेड येयली. तेंच्यांनी मागीर तो उजो पालयलो. हुंदीर जाले न्हू आमगेर, ते हुंदीर थंय भोंवताले सगळ्याक. तेंच्यांनी म्हाका दिसता ती वायर बीन खाल्ली, ती शॉर्ट सर्कीट जाली. मागीर पयलो तो हेका घेतलो उजो, फ्रिजाक घेतलो, सकयसून पेटलो सगळो फायबर न्ही तें तें तशें आनी आख्खो फ्रीज काबार जालो सगळो. आनी शोकेशूय कितें जालें? शोकेस मागीर तेजे सायडीन मागीर ते शोकेस आसलेली तिवूय जवळ, तितून भितर आमचें सामान आसलेलें तेवूय जवळ सगळें. एकदम घरांतसून धुंवर येतालो, स्पेशली किचनांतसून. आनी किचनांत भितर एंट्री करपाक दिसनासलें कितें काय. सो पयली सुरवातीक आमी फोर्स एंट्री केली आनी भितर एंट्री करतना काय दिसनासलें, भितर स्मोकूय भरपूर आसलो म्हणून आमचो फायर फायटर साईराज नायक भितर आनी परेश म्हणून तेणी दोगांनी BS घालून भितर फोर्सफुली एंट्री केली आनी होजील उदकान आमचे होजील मारून फायर फायटींग केली आनी उजो पालयलो. उजो पालयतना खूब ताका कठीणाय येयली, म्हणजे आमकां फाटल्या जे फुडल्यान एंट्री मेळना जाली, फाटल्या दारांतसून एंट्री करपाक गेले जाल्यार फाटल्या दारांतसून एंट्री करपाक मेळना जाली की भितरल्यान लॉक आसलेलें. सो फुडल्या दारान एंट्री केल्या उपरांत चड फ्लेम आसल्या कारणान भितर सामकी फोर्स करून पालोवन मागीर भितर एंट्री करची पडली. ऑलमोस्ट ट्रावलिंग करूनय भितर गेले आसता. भितर एंट्री करतना खिडकेची जनेलां ओपन करून मागीर स्मोक जेन्ना हळू हें जालो तेन्ना बाकीच्या मागीर सगळें एंट्री करपाक गेली. सो व्हडलेशें लॉस जावंक ना, एरावंड सादारण 1 लाख लॉस जालो.